Jesusovej ektaj saun, Jesus sarki mogan solchak, ekas mona, ekas karsan, tuji muka amieta, ekas mona, ekas karsan, tuji mukar amieta. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भोवनू, देव आमचो मोग करता आनीक अदीक मोग करता तो पातक्याचो. आनी पातक्यान आपलें जिवीत बदलूंक ह्याच देवा बापान आपल्या पुताक संवसारान धाडलो. हेंच वळखून घेवन आमी आमचें जिवीत बदलूंक ह्या पवित्र मिसांत आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासत भाग्यंत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. खेरीतपणी ह्या मिसान आमी मागता पिडेंत आसलेली आमचे भयणी शिला डायस, हिका देवान परतून भलायकी दिवंक आमी ह्या पवित्र मिसांतल्यान बापा लागीं विनयता. तेच परी आयच्या दिसा देवा बापाक दिन वासूंक सोदता रोजारियो आनी मिलाग्रिन्या नोरोन्या. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत आमी मागता जुजे आनी जुआना फेर्नांडीस. तेच परी आमी बरी भलायकी मागता क्लारा दियेश ह्या आमचे भयणीक. उबारुया आख्खो संवसार कोवीड-19 पिडेंत वळवळटलो. पिडेस्तांक भलायकी आनी ही पिडा संवसारांतली नपयत जावंक देवा बापाची कृपा आनी आशिर्वाद. सर पदवेदार देवा, आमचे असोक्तायेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार हाताखाल आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्विसपूर अशें म्हणटा, तुमी झूम मोडून उडयशात, मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उचारशात, बुकेल्यांक खावंक दिशात आनी कोंटवलोल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दोनपारच्या उजवाडा सारको पुरजोडटलो. सोर्विसपूर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, तुमचो ओथमो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गोठाय दितलो. आनी तुमी एके शिंपलोले बागे सारकी जातल्यांत, कोदींच सुकोन वचना तसले जोरी सारकी. आदी गोरतान जाले शार तुमी नव्यान बांदतल्यात, आदल्या
बुनयादीचेर नवीं घरां उबीं करतल्यांत फूड काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. देवाक भेटयलो सोनवार तुमी माडोयना जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात. सोनवाराक तुमी संतोसाचो दीस आनी सर्वेस्पराक भेटयलोल्या दिसाक मानाचो दीस म्हणशात. त्या दिसाक वाटेक लागना जाशात, तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेल्याची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सर्वेस्परा सोवें तुमकां संतोस मेळटलो आनी हांव तुमकां जोैतिवंत करून देसाचे दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या बापा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक अशें सर्वेस्परान उतर दिलां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब. तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. परतून म्हणुया, तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. म्हजें मागणें तूं आयक सायबा, म्हज्या उल्याक जाप दी देवा. पळय कितलो हांव दलदिरो, विस्वाशी हांव चाकर तुजो. तुजेर सायबा पातयेवन रावतां, जीव राख म्हजो म्हाका निवार. आमचो जबाब. तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. तुजें बोगोर ना देव म्हाका, म्हजी तूं कोर दया सायबा. दीसभर तुका चुलो मारता, काळजाक म्हज्या संतोस तूं दी. ओतमो म्हजो तुजे मुखार विस्वास दवरून घालता सायबा. आमचो जबाब. तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा, कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा, उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तूं घे सर्वेस्परा. आमचो जबाब. तुका विस्वाशी रावंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. पातक्याचें मन म्हाका नाका, आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू भायर सरून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका दोन वोटसुदाराक मांडवीर बसलोलो ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी सगळें सांडून तो उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हड जेवण केलें. आनी दोन वोटसुदारांची आनी तांच्या सांगाती जेवणाक बसलेल्या हेरांची व्हड खेट आसली. तेन्ना फारिजेवांनी आनी ताच्या धर्मशास्त्र्यांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हळें, दोन वोटसुदारां आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खातात पियेतात. परतिपाल करून जेजून तांकां म्हळें, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. हांव सुगुणी मनशाक आपोवंक न्हय पूण पातक्यांक ताणें आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजून ह्या संवसारांत आपलो वावर करतना एक आव्हानाक फुडो केलो. आनीक मनशा मदें एक आव्हान कशें तो जियेलो. ही वॉज अ चॅलेंज. आनी कसलें आव्हान काय. जेजू ह्या संवसारांत आयलो न्हूच बऱ्या मनशा पासत पूण वायट मनशा पासत. आनी जेजू हें आव्हान मानून घेवन ह्या वायट मनशांक
आपोवणी करता. ओसोकतांक जेजू आपयता. आमी पळयता आंद्रे, सिमांव, एक खारवी आनिकूय असल्या ओसोक्त म्हणजे खारवी म्हटल्यार तांकां आसा जाणवाय नुस्त्याची. पूण जेजू एक आव्हान मानून घेता आनी असल्यांक आपयता. आयच्या दिसा आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एका 2 वोटसुदाराक आपयता. आनी 2 वोटसुदार म्हटल्यार पब्लीक सिनर. त्या काळार ते न्हूच फकत दंड जो नितीन आसा तो घेताले, ताचेहून वदीक घेताले. म्हणटच तांकां मान नासलो. हे मनीस चोर, नागोवणे असो लोक लेखतालो. आनी जेजू हे एक आव्हान मानून घेता. ह्या मनशाक आपयता न्हूच बेश्टोच, पूण आपलो पाटलाव करूंक, आपलो शीस जावंक हें एक जेजूचें व्हडलें आव्हान. आनी तेच घडये जेजूक ह्या आव्हानाक फुडो करचो पडलो. ताचेर गुणगुणटात आनी धर्मशास्त्री फारिझेव म्हणटात, वायटवे मनशा बरोबर हो तुमी खातात जेवतात कित्याक? हे मनीस वायटवे आमकां नागयतात, फटयतात आनी तुमी तांचे बरोबर जेवतात. आनी हे वेळार जेजू आपले मिसांव कितें तें सांगता. जेजूचें मिसांव वायटवे मनशाक आपोवंक ताणी आपलें जिविताचो बदल करूंक. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आज जेजू म्हाका आनी आमकांय हेंच आव्हान दिता आनी म्हणटा, हांव तुका आपोवंक आयलां. तूं जरी तर समजताय तुजें पातक व्हड, तूं व्हड पातकी, तूं वसोक, हेच खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयला अशें म्हाका आनी आमकां सगल्यांक सांगता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमी कितलींय वायट जावं, आमी आमचें जिवीत नवसरुया, जेजूची परतून येवया. हो प्राचीत काळ आमकां एक नवसरणेचो काळ. हो प्राचीत काळ आमचें जिवीत बदलचो काळ, देवा सरशी परतून येवचो काळ. हे खातीर आमकां जेजून आपयल्यांत आनीक वायटोवी मनशाकूच ह्या संवसारांत जिवीत बदलूंक जेजू आपयता, हेंवूय आमी वळखून घेवया. हेंच वळखूंक ह्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया अशें जावं. संसारांतल्यो मोजात भेटो तुका सायबा नाका जाल्यो. इतल्यो चालत्यो आनी ओलक्यो ओगोणिता कोश्यो मानत्यो. तुज्या मोगाळ पुताक धाडलोय, पातकी सोय मानताक नेसयलो. तोच भेट करता तुका पळय आनी आमचेर काकलो दैव. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा,
वो आमचो फारीकपणाचो आनी वांकडणेचो योद तूं मानून घे. ताचे वरवीं आमकां नितोड निर्मोड कोर आनी काळजांतान आमी सदांच काल तुजो मोग करूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय बघता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां. फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सरवणेचो. आमच्यो वंदावण्यो दामून तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोडान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरत ना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां. बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोर गोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा,
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुटकोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं पातक्यांचो मोग तूं करताय हें तूं म्हाका ओळखूंक आदार दिताय. आनी पातक्यां पासत तूं ह्या संवसारांत आयलाय हें तूं म्हाका दाखोड करताय. ह्या तुज्या पवित्र देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. असलेंच देणें आमचीं भाव भयणां ओतरेकतात जांकां ह्या वेळार तुका शेवूंक मेळना. ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजें ओत्मीक दर्शन दी, आनी तुका शेवल्ल्या परी आमच्या भाव भयणांक बगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान आमकां ओदीक घोटाय मेळ्ळ्या. हे जिणेंत गुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता तें उमोडीक देणें सासणाचें जिवीत जोडूंक आमकां आदाराचें जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. जेजू मोगडा,
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता आमकां तूं बोगसणें दिताय आमचे तूं सोदीक येताय सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपोवंक तूं आयलाय हेंच आमकां तूं आश्वासन दिताय तुज्या पवित्र मोगान आशिर्वादान कुरपेन तूं आमकां भरताय ह्या सगळ्या देणे पासत तुका वाखाणटा जेजू नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगडा हे वेळार नमस्कार तुका करता तुजे लागीं विनंती करता पिडेस्तां पासत हे वेळार आमी उबारता शिला डायस ही आमची भयण हे आमचे भयणीक तुजो हात लाय आनीक तिचे पिडेक जेजू इलाज दी आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागता जेजू मोगडा आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या जुसे आनी जुआना हांचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता बरी भलायकी आमी मागता क्लारा दियेशी आमचे भयणीक तेच परी दिनवासतांव जेजू तुका रोसारियो आनी मिलाग्रिना नोरोना हे वेळार जेजू सगळ्यांची दिनवासणेची मागणी जांकां तुवें पिडेंतली बरी केली प्रश्नांतली सोडयली आशिर्वादान बोल्ली खुरीस व्हरूंक जेजू तुवें आदार दिलोय व्यसनांतली भायर सरूंक तुजी कृपा तुवें दिली ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा आनीक तुजी तुस्त गायता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वासता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वासता जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुजी वाखाणणी आमी करता तुजी तुस्त गायता तूं आमचे बरोबर आसाय जिवे देवा कोविड-19 हे पिडेंतली तुवें 100 जाणांक बरी केली परतून भलायकी दिली हेर आमची भाव भयणां हेर पिडेंत आसलीं तांकांय तुवें परतून भलायकी दिली हे खातीर जिवे देवा तुका आमी वाखाणटा जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वासता जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वासता जिव्या देवा हे वेळार तुका उबारता दर एक आमची भाव भयणां जाणीं आपणा खातीर मागूंक लायला हे वेळार जिव्या देवा आमी आमच्या भाव भयणांचे प्रश्न कुटुंबाचे प्रश्न भुरग्यांचे प्रश्न जिव्या देवा तुज्या मुखार आमी हाडटा हे वेळार आमकां जाय तें मागुया खंयच्याय सुवातेर आमी आसूं खंयच्याय जाग्यार आमी आसूं जेजू आमकां हात लायता आमचो देव जिवो देव आमचो देव पदवेदार देव हे आमी ओळखून घेवया
आनी ताचे मुखार आमची मागणी आमच्यो गरजो भारुया आमची पिडा ताका दिवया तोच आमचे पासत आयला अशोकता पासत तो आयला हें आमकां तो आश्वासन दिता हें वळखून आमी घेवया तुका गरज तें माग जिव्या देवा हे वेळार आमची बोडदेचो वाठार तुका उबारता सगलीं आमची भाव भयणां जीं दुकान आसात जीं खोतीन आसात जीं प्रश्नांनी बुडलोलीं आसात वेगवेगळे प्रश्न वेगवेगळीं मनशां सोतायतात जेजू तुजे मुखार हांव हे प्रश्न घालतां जेजू मोगाडा आमचें जण एकल्याचें दूख तूं वळखताय आमचें जण एकल्याचें काळीज जेजू तूं वळखताय हे वेळार आमचें काळीज तुज्या काळजाक तिकयता हांव जेजू हे वेळार जेजू आमची पवित्र बोडदेची पवित्र सभा तुका उबारता हे वेळार जेजू आमी मागता कोविड-19 पिडेंत वडवळटल्या पासत आख्खो संवसार तुज्या हातान घालता आमचे बोडदेचो वाठार राख आनी सांबाळ आमचें गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा ब्राझील रशिया UK फ्रांस इटालिया स्पेन जर्मनी ऑस्ट्रेलिया आफ्रिका मोजांबीक गाल्फ आख्ख्या संवसाराचेर दुनिया देवा तुजें उमोडीक रोगोत शिवराय आनी ह्या तुज्याच रोगता वरवीं आख्ख्या संवसाराक एक कोविड-19 पिडेंतली मेकळी कोर जेजू तुजे बगोर आमकां जिवीत ना जेजू जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उज्या दिव्याक बळ पिसलेचे यंत्रांक चलोवंक बळ उबेचे उज्या दिव्याक बळ पिसलेचे यंत्रांक चलोवंक बळ उबेचे तुजे बगो म्हाक ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी तुजे बगो म्हाक ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी अगणीत काकडुतीच्या देवा सगळे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस ही पिडा जी आसा ती तुज्याच मोगान निवार सोमया हे पिडेंत आसलोल्यांक परतून भलायकी आमी मागता दोनया हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक मनाची शांती आनीक सुरक्षा दी सोमया पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत
ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक नितीन स्वतान ती फावो जावंक तुजो आदार जाय. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, भुकेन आसात, धंदो ना, रिणांनी बुडल्यांत. असलें सवें दयाळ काळजां उत्पन्न कर जेजू. आनीक जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आदारान, तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.